मोगाच्या भुरग्यांनो, आयज हांव तुमकां सांगूंक वेता आमच्या मायनीची, इगोर्जेची तशीच आमच्या इस्कॉलाची आस्कारणीची खबर. शी इज नोन एज द सेंट्स ऑफ द इम्पॉसिबल. घडों ना ते वस्तूंची सांती. भावार्थान इतली कोर आसली तीच ती आमची मोगाची सेंट रिटा ऑफ कासिया. आयज हांव तुमकां तिचेच जिविता वयर खबर सांगूंक वेता. Rita was born in a year 1381 in Italy. धाकल्या गांवांत तें जल्माक आयिल्लें. ताचें नांव मार्गारिता दवरलेलें, पूण ताका मोगान रिटा म्हणटालीं. ताचो बापूय आंतोनियो आनी आवय आमांदा लोथी. जेन्ना तें जल्माक आयलें तेन्ना तांकां गोमोन आयलें तें एक देवाचें देणें कशें म्हूण तांकां. जेन्ना तें जल्माक आयलें तेन्ना ताचे आवय बापूय पिरायेन वाडलेलीं. रिटा जेन्ना ल्हान आसलें तेन्ना सदांच तें कासिया गांवांत पेतालें. थंय आगस्टीन कॉन्वेंट आसलेलें. त्यो सिस्टरींक वचून भेट करतालें, कित्याक ताचो भावार्थ जेजूता इतलो आसलो आनी देखूनच ताचें एक सोपण आसलें ती एक माद्र जावंक आनी आपणाचे जिवीक जेजूक भेटोवंक. पूण हें साकार जावंक ना. ताका ताचे आवय बापूय ताका काजार करूंक सोदतात आनी एका पावलू भुरग्याक तेणें उतर दिलें ताका काजार करूंक. ताका दिसता घडये हेंच देवाची खुशी म्हणून आनी ताका आपले आवय बापूयक तें वय म्हणटा आनी ह्या पावलू लागीं तें काजार जाता. रिटाच्या काजारी जिवितान ती एक बरी आवय आसली, बरी घरकान्न आसली आनी घराची सगळी जबाबदारी ती बरे भाशेन सांबाळटाली. तिच्या काजारी जिवितान तिका 2 जाण ट्विन्स चेडे फावो जाले आनी उपरांत कसल्या तरी कारणाक लागून कोणा लागीं जोगोन ताका जिवेशी मारलो आनी उपरांत ताचे पूत दोगोय ताची रिवेंज घेवंक सोदताले. पूण रिटा सांगतालें तांकां टू फॉरगिव म्हणून आनी मोदेकाक तांचे मोदें एक शांती कशी बांदून हाडूंक. पूण हे कशेंच आयकोन नासले. तांकां कशे भाशेन आपल्या डॅडीचो रिवेंज घेतलोलो जाय आसलो. ती देवा लागीं मागताली सदांच. पूण अशें जालें तांकां नॅचरल डेथ कशें आयलें. ते दोगोय बरे ना पडले आनी दोगोय मेले. तिका काळजान जायती दूख जाली, पूण ती देवाक दिनवासूंक लागली, कित्याक त्या तायण्यांत पडो नासतना दोगांयकूय देवान येले देखून. जेन्ना तिचे दोगोय पूत सोंपले आनी ताचो पयलो घोवय सोंपलोलो त्या उपरांत तिची सगळी फॅमिलीची जबाबदारी काबार जाली. उपरांत ती पोतून चिंता सिस्टर जावंक आनी हाकाच लागून ती वचून पोतून माद्रींक मेवता. पूण तेका माद्री घेवंक तयार आसना. तयार ना म्हूण परतून घरा येता आनी ती मागोत रावता बोकून आपल्या आवडीच्या सांता लागीं, जावं तो जॉन द बॅप्टिस्ट, आगस्टीन आनी तशेंच सेंट निकलस. मागल्या उपरांत जायत्या दिसांनी तिका परवानगी मेवता येवन जॉयंट जावपाक आनी ती जॉयंट जाता. उपरांत ती आपलें जिवीत पोतून जेजूक भेटयता आनी हे वरवीं मागणें ती करीत रावता आनी तशें जायत्यो दयाळ्यो कोण्यो त्यो आपल्याच्या जिवितान करता. भुरग्यांनो, रिटा जायतो गरिबांचो मोग बी करी आनी जेन्ना ती मागणें करताली क्रायस्ट क्रुसिफायड इमेज आसा थिंगा वयताली आनी जेजूक फुरसार मेला तो पळोवन म्हणटाली, जेजू आमच्या पातकां पासत कितलो वळवळता. वय तो सफर जाता तो पळोवन ती म्हणटाली, हांवूय तुज्या सफरिंगाक वांटो घेवंक राजी आसा. अशेंच एक दीस फ्रायडेयाची ती मागणें करतना म्हणलोलें आसतना एक दीस जेजूचो क्राउन टॉन्स आसा तो येवन तिका हांगा कपलाक रोमता आनी तिका एक गावो जाता आनी तो गावो तो मोरोसोर आसलोलो. भुरग्यांनो, तुमी म्हणटली सेंट ऑफ द इम्पॉसिबल,
कसले इम्पॉसिबल थिंग्स जाल्यात काय म्हणून. जायत्यो घडण्यो आसात भुरग्यानो, जी जिते आसतना पासून जाल्यात आनी आयज पासून जायत आसा. तुमच्या मुखार हांव एकूच घडणी दवरतां. जेन्ना रिटा बरें ना जावन बेडार पडलें आनी मरणाचे दीस लागीं आयले तेन्ना तेजी एक सोयरी भयण तेका भेटूंक येता आनी तेजे लागीं विचारता निमाणें विश कशें कितें आसा काय म्हणून. तेन्ना रिटा तिका सांगता, म्हाका आमच्या गार्डनांतली एक रोज हाडून दी म्हूण. बट इट वॉज नॉट पॉसिबल टू गेट द रोज एट दॅट टायम एंड दॅट सिजन बिकॉज स्नो वॉज फॉलिंग. तरी खंय ही तेजी सोयरी भयण वयता आनी पळयता रोज आसा काय म्हणून. पळयल्यार खऱ्यांनीच थिंगा गार्डनान एक फुलती रोज आसलेली. ती काडून घेवन धामान येता. रिटा died on 22nd May 1457. ताची कूड आजून आसा कासिया गांवांत इटाली देशांत. भुरग्यानो, जायत्यो गरजो आमच्यो आसतल्यो. येद्या वेळार आमच्यो गरजो ताच्याच पांयां लागीं घालुया. ती आमचे पासत जेजू लागीं सदांच मागतली. तुमकां सगल्यांक, म्हज्या गांवच्या लोकांक तशेंच भुरग्यांक हॅपी फिस्ट. तुमकां सगल्यांक कुशाल बरीत सांता रिताची परब आवडटा.